तडका दिता. कितें म्हणटा तेका सो हे पॅक करून जालें आमचें पोवन रेडी आनी आतां हे उकडपाक घालतात आमी. फॉलो करत येयला म्हाजी सासू माय तेजी बीन अशी. सो पयलींचे लोक तशेंच हांव म्हाका सांगलां तशेंच हांव फॉलो करता. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज हांव आतां आयतार पुजतलें. सो तेका लागून रेडी जालें न्हावन बीन सगळें सारण बीन मारून पुसलें. आनी आयज म्हाका ती धवी पानां जाय आसली न्हू, ती मेळ्ळली आसा ही पण. एका म्हणटात शेरवडाची पानां, नागपंचमीक बीन जाय पडटा ती. सो ही मेळ्ळा. दक्षाक सांगलेलें हाडपाक, सो घेवन येयलो तो म्हाका धवी पानां. सो म्हटलें बरें जालें, टेन्शन ना. आनी माडूय तेंच्यात थंय बरें मेळटा माड. सो सगळें म्हाका तो घेवन येयला. आनी मेन चाफो घेवन येयला, फेवरेट म्हाजो. सो चाफो बीन घेवन येयला. सगळी आम्याचो ताळोय जाय आसलो, तोय तेका सांगलेलो हाडपाक. सो ते म्हाका आतां घेवन येयला आनी तेका एक सांगल्या पुरो कितें जाय तें. सो सगळें घेवन येता आनी आयकता केन्ना ना म्हणना. सो बेल जाय आसली, सो ती तेका सांगली. हरयाळी जाय आसली, ती तेका सांगली. सो जे कितें जाय तें तेका म्हाका हांगा मेळना जाल्यार तेका सांगता. मागीर तो तेंच्या थंयसर घेवन येता आनी घेवन येवन दिलो. आनी आतां तो ऑक्शनाक गेला, तेंचें कितें तरी आहा पळय ऑक्शन. सो तेका लागून तो गेलो. तेका राव म्हटलेलें हांवें, पूण ना म्हणपाक वयता. सो अशें केन्ना ना म्हणना तो. हांव सगळें कितें सांगलें तेका जाल्यार हाडटा. एक वेळ सर्वेश तरी ना म्हणटलो म्हाका, कितें सांगलें जाल्यार हाड रे म्हटलें जाल्यार ना म्हणटा. पूण तो दक्ष ना, सद्दां म्हजें आयकता. देव तो म्हाजो. हांव एकदां तेजी फकाणां करता. सगळ्या बायलेन सांगलें जाल्यार तुका आयकचें पडटलें म्हणटा. कित्याक आतां म्हाजें सगळें आयकता न्हू रे. हाडून दी म्हटल्यार हाडून दिता. मागीर बायल व्हिडिओ बीन पयली जाल्यार म्हणटली तुजी भाभीचें बरें मरे आयकतालो, सगळें हाडून दितालो. हसता मागीर. सो चला आतां रांगोळी बीन काडून घेता. आनी आयज हांव तुमकां डीप दाखोवचें ना फूल, बेश्टो ग्लिम्सिम्स अशें बारीकशे शॉर्ट असो दाखयतलें. सो चला आतां हांव रांगोळी बीन घालता, देवाची पुजा करून घेता आनी आयतार पुजयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स, जालें पळय आतां जस्ट. पुजा बीन केली आनी पयली च्या केली आनी च्या पिले. सो सर्वेशूय लेट उठलो, सो तेकाय मागीर च्या करून दिली, च्या बीन पिली. आनी तेंच्यांनी मम्मीन आनी आयज तेंच्यांनी पोळे काडलेले आनी म्हाजो उपास न्हू. सो सर्वेशाक पोळो आनी च्या बीन दिले, तेणी पिलो आनी तो भायर सरला आतां. आनी आतां म्हाका जेवणाचें पळोवपाक जाय. सो शीत लायला हांवें आनी मशिनूय कपड्यांचें लायला एका सायडीन. आनी आतां रोसाचें बीन लावन घेवपाक जाय, रोस दाळ बीन करपाक जाय. आनी आंकूर हाडलेलें न्हू काल सर्वेशान, तेजी भाजी करपाक जाय. सो पळयता कशें कितें तें. भाजी बीन करून घेता. आनी भाजी हांव आयज थोडीच करतली आंकुराची. फाल्यांक दवरला हांवें ती, फाल्यां करतलें. सो आयज कांदो बीन घालून करपाक मेळना न्हू, सो तेका लागून हांवें ती थोडीशीच करतलें आयज. आनी गोड आयज पळोवया कशें कितें करपाचें तें अजून डिसायड जावना. सो मागीर दाखयता हांव तुमकां कितें करतलीं तें. सो चला तर हांव आतां किचनान वयता रांदपाक. हाय म्हणया. हाय. सो आतां फ्लावर भाजतलें. मीठ लावन उदक गरम करून दवरला, तें मागीर करतलें. हांगासर सय भाजून घेतला, ती मिक्सर लावन घेता आनी मम्मी दाळीक तडका दिता.
गोड आणि तून मातशें गरम करून घेतला हांवें. मातशें अशें भाजून कशें घेतलें गोड मातशें मेळ्ळें जावपाचें बरें चून आनी गोड. सो हें जाल्लेलें आहा. कितें म्हणटा तेका मूठ म्हणटा मुठे पणसातले मुठे येता फणसाचे कोण घालता मोठे ते पयलींच्या अशे मुठे मोठे दुसरे असतात अशे मुठले कशे असतात तशे करतात तशे करूं येता अशे अशे घालून करूं येता प्रत्येकाची पद्धत वेगवेगळी आहे. तो अशें पीठ लावन घेवपाचें पयलीं कोण करून तांदळाचें पीठ आनी मागीर सय घालपाची गोडान सय अशें गोड घालून पॅक करपाचें आनी तेजे वयर मागीर पीठ लावपाचें. सो पीठ हेजे वयल्यान अशें पीठ लावपाचें गोल अशें करून. सो पॅक करपाचें तें आनी मागीर उकडपाक दवरपाक जाय. सो हें न्हय अशें कर नाल्यार काड खूब व्हडलें केलें तुवें तें पीठ काड एक्स्ट्रा काड ल्हान आहा न्हू तो कोण. सो हें करून अशें पॅक करपाचें. सो हें अशें बरें रावंड पॅक करून घेवपाचें. सो हें जालां कोण रेडी आहा. मागीर उकडपाक जाय पातोळे आमी कशे उकडटात तशें. सो हें आमी करून घेता आतां सगळ्या. सो हें पॅक करून जालें आमचें पोवन रेडी आनी आतां हें उकडपाक घालतात आमी जशे पातोळे करतात तशेंच सेम. फ्रेंड्स हें आतां जेवण जालें आनी किचनान आसलें हांव इतलो वेळ केस बांदून दवरले कित्याक किचनान मागीर केस सोडले जाल्यार फूल अशें सगळे पडलेले मेळटात तेका लागून केस बांदून दवरले. वलेच आहात ते अजून आतां ड्राय करता. आनी आयज आमी न्यू डीश केला. न्यू म्हटल्यार एक्चुली आयतारचे करतात ते खूब जाणां करतात. तुमकां सगळ्यांक चडशे जाणांक खबर आसतली ती पण हांवें म्हाका दिसता फर्स्ट टायम केला कित्याक फर्स्ट टायम केला हांवें ती. आनी केळीची खंय सॉरी फणसाची पानांची मुटले म्हणटात तांकां हांव कोण म्हणटा. अशें कोण करप आनी तेतून सय आनी गोड बीन घालून पॅक करपाचें आसता आनी उकडपाचें दवरप. सो उकडपाक दवरला मागीर दाखयता तुमकां कशें जाता तें. आनी पीठ मळटा मम्मी पुरयो फक्त करपाच्यो उरल्या बाकी सगळें जेवण आमचें जालां. आनी टायम कितलो जाला सांगता. आमचें जेवण बेगीन जाता. एक सारकें एक जाल्लेलें आसा. सो जालें आमचें जेवण आनी हांवें आयज केला दाळ केला रोस केला आकुराची भाजी केला मागीर आनी कितें केलां आनी तें हें केलां गोड. सो जालें ऑलमोस्ट जेवण फक्त पुरयो उरला पुरयो करतली आनी फ्लावर भाजला हांवें. सो जालें. आनी लास्ट ब्लॉगान म्हाका सांगलेलें आयताराच्या कितें तर उपासाक वांयगी खायना म्हणून पूण म्हाका अशी केन्ना खबर नासली वांयगी खायना. हांवें केली आनी खाल्ली. सो आसूं आतां हेज्यान फुडें हांव केन्ना खावचें ना वांयगी. आनी कोणी तरी म्हाका लास्ट ब्लॉगान कमेंट केल्लेलें कितें तर आयतार केळीच्या पानाचेर हें करता म्हणून. पूण सगळ्यांच्या गांवांनी सेपरेट रिती आसतात. आमच्या हांगा तशें करनात. आमच्या हांगा कळस पुजयतात आनी तशें करता. सो सकयल तांदूळ दवरून बीन कळसान उदक घालता. आनी एकट्यान म्हाका कमेंट केल्लो कळसान खाली कळस दवरला म्हणून. पण खाली नासलो तो कळस. हांवें तुमकां दाखोवंक ना उदक घातला तें पूण भितर उदक घालून कॉयन आनी सुपारी आनी हरयारी घालून तशें करतात. सो इन डिटेल हांवें तुमकां सारकें अशें दाखोवंक नासलें पूण अशें म्हाका दिसलेलें सगळ्यांक खबर आसता न्हू उदक एक कॉमन सेन्स. सो ताका लागून हांवें तें दाखोवंक ना. सो तिका मागीर हांवें कमेंट रिप्लाय केला उदक घातलेलें आसा म्हणून. आनी
सो जाल्यार सगळ्यांच्या गांवांनी डिफरंट आसता रिती. आमच्या हांगा जशें ते फॉलो करत येयला म्हाजी सासू माय तेजी बीन अशी. सो पयलींचे लोक तशेंच म्हाका सांगलां तशेंच हांव फॉलो करतलें न्हू. हांव कितें न्यू करूंक शकना. हांवें पयलां म्हाका खबर आसा मडगांव सुद्दां जेन्ना आमी आसली तेन्ना सुद्दां हांव ट्युशनाक वयतालें. थंय सुद्दां ती सुद्दां तशीच करताली. केळीचीं पानां पाटार दवरून तेजेर सगळी पत्री बीन पावोवन तशें पावयताली ती आयतार. तशी पुजन पावयताली बीन. आनी आमच्या हांगा कळस पुजयता. सो म्हाका तशेंच करचें पडटलें न्हू. सो तशें आसा. सगळ्यांच्या गांवांनी डिफरंट आसता. थोडी एकूच वर्स आयतार पुजयता. फर्स्ट न्यूली मॅरीड आसता तेन्नाच. मागीर करनात. सो आनी आमी करतात एवरी इयर करतात. सो तशें डिफरंट भशेन आसता सगळ्यांचें. सो जालें आमचें जेवण रेडी. आनी आतां पान बीन दाखोवपाक जाय. पुरयो पयलीं करून घेता आनी मागीर तुमकां फूल ताटाचो मेन्यू कितें कितें आसा तो दाखयता. सो फ्रेंड्स हे पळय पान बीन दाखयलें हांवें आत्तां. आनी शीत दाळ रोस भाजी आकुराची फ्लावर भाजला पुरयो भाजला आनी लोणचें आनी हो कोन केला ते. सो हे काडपाक जाय आनी मागीर खातले. सो चला तर हांव जेवण घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स हे पळय जेवले आत्तां जस्ट जेवून जालें म्हजें. आनी आतां मातशें रेस्ट करतलें. सो बरें आसलें ते हे कोन्स केल्ले ते बरे आसले. ते आवडले म्हाका ते. सो आतां मातशें रेस्ट करता. आनी सर्वेश अजून येवंक ना जेवपाक. तो म्हाका दिसता दोडामार गेला गाडी वॉश करपाक म्हाजी वेस्पा. सो काल टायर घातलो न्हू आनी मागीर वॉश खूब दीस जाले करूंक नासली. सो तो म्हणपालो आपूण गाडी घेवन गेला. सो टायम लागतलो. आत्तां घेतला म्हणपालो आपली. सो म्हटलें बरें हांव जेवून घेता म्हटलें. म्हणपालो बरें. सो हांवें जियलें आनी आतां तो येयल्या उपरांत मागीर ताका वाडपाक जाय. सो चला तर मातशें आतां रेस्ट करता आनी मागीर तुमकां सांजचें मेळटा. Few moments later. फ्रेंड्स हे आयतार आसा न्हू तो पावयलो आमी आत्तां. मातशें न्हिदलेलें न्हू हांव. मागीर उठलें च्या केली च्या पिल्या आनी आतां आयतार पावयलो बीन. आनी आतां जाले 2 आयतार जाले श्रावणांतले. ह्या फावटी 4 येयला. सो ह्या फावटी हांवें सेकंड हे केल्लो कोन आसता न्हू तो करतात तो हळदीच्या पानांचो केल्लो. सो जाले 2 आनी 2 उरला. ते पळोवया मागीर कशें कितें पुसपाचें काय उपासूच करपाचो ते मागीर पळोवया. आनी आतां जस्ट हे पळय कपडे आतां आसात हे करपाचे फोल्डिंग करपाचें आनी फेर मारपाक जाय बीन. ती सगळीं कामां करून घेता. सुकतूय घालूंक ना हांवें मशीन लावन सकाळीं दवरला तशेंच आसा. टायमूच ना. सो आतां घालता ते कितें साडयेन म्हाका ते कम्फर्टेबली घालपाक मेळना. सो आतां चेंज बीन करता आनी ते कामां सगळीं करून घेता. Few moments later. सर्वीस जेयलो आत्तां आनी तो भायर गेला. आनी आतां हांवें फ्रुट्स कट केला. चडशें हांव आतां सगळे फ्रुट्स थंडी जाता म्हणून अवॉयड करता खावप. कित्याक आतां पेर बीन खाल्ले जाल्यार रोखडी म्हाका थंडी जाता. इवन मोसंबी संत्री कितेंय खाल्लें अशें न्हू जाल्यार रोखडी थंडी जाता. फक्त हांव आतां पोपाय खाता. सो एक कट करून घेतला हांवें अशें क्यूब कशी केला आनी अशें घेवन आनी सर्वेशां हे हाडलेले लिची ती एक म्हजी फेवरेट. सो फ्रुट्स हांव चडशे अशे लिमिटेडूच आसा म्हजे. सो मम्मी म्हणटाली पोपाय जाला म्हणटाली तेंची. सो केन्ना येता काय विचारताली व्हरपाक. पळोवया. आनी सो जालो आयचो दीस सोंपलो. फाल्यां उठून सकाळीं कामाक वचपाक जाय. सो ती सगळी तयारी केली. आनी आतां हो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय. टेक केअर. गुड नायट.